लंग्स कैंसर अंत वर्ल्ड वर्ल्डनस चा मंगलूर दिएसिजिचा कडबा फिर्गिजिचा मनेस्त पीटर फर्नांडिस हजी मनवी ह्युमैनिटी मोंतिफेस्ट प्रोजेक्टाक आयिल्ली पुणते मोंतिफेस्ता मुणसर वंसोन उरलेनात ऑगस्टाच्या 25 तारखेर ते देवा दिन जाल्यात. तांकां 30 सेंस जागो आसुल्लो आतां तो जागो बँकाक वेचार आसा. स्वंत मासाची आंगड तांकां आसली, रिणा खातीर ती आंगड तांणी विकल्या. हर एका स्त्रियेक भांगर म्हळ्यार एक तराची वड आसता. देवदीन पीटर हाणें आपल्या मोगाच्या पतीनेक तांकी पुरतें भांगर करून घाल्लें आसा आनी तांतल्यान जायतें भांगर तांणी येदोळसू विकून जालां. देवादीन पीटर फर्नांडीस हाका 12 वर्सां आदींच किडनेंत ट्युमोर जाल्लो आनी ताची एक किडनी काडिल्ली. एकाच किडनेंत 12 वर्सां जिवीत तो जियेला आनी आतां कॅन्सर पिडे दुवारी मरण पावला. ताजी इन्शुरंस पॉलिसी बँकाक आडोव दवरल्या. थोड्या दिसा पयलें कडाबा फिर्गेजी छावीघराचें पत्र म्हाका आयिल्लें आनी तांणी ह्या कुटुंबाची सडीत दुखांबरीत खाणी विवरायल्या. मोगाचे रोशन फादर रोनाल्ड लोबो कडाबा हांच्या तावन मोगाचे प्रणाम. पयल्या सुवातेर क्रिस्ताच्या नांवान तुवें करच्या बऱ्या कामाक हांव शाबासकी पाठयतां आनी सोर बरें मागतां. आमच्या फिर्गेजीचें विविना फेर्नांडीस येदोळसो तुका मेळ्ळां म्हूण चिंता. ताजो बापूय थोड्याच तेंपा पयलें देवादीन जालो. तीं तेगा जाणां भुरगीं, दोग चेरके आनी एक छेडूं. पूण दोग जाण चेरके येदोळसो किडनेच्या समस्यांत मरण पावल्यात आनी आतां विविना आपल्या आवय सांगाता आसा. विविनाच्या बापायन आपल्या पुतांच्या वखदा खातीर येदोळसो लाखांनी रीण घेतलां बँकांत रावन आनी हेर व्यक्ती लागचें. ह्या वरवीं तांचो जागो आनी घर समेत बँकाक वेचार आसा. तीं आतां BC रोड ताज्या मामाच्या घरा रावतात. लोन भरूंक बिलकूल तांच्यांत साद ना. तितलें मात न्हय, दिसपडत्या ग्रासाक बारीकस कश्ट जाल्यात. तांकां तितली इल्लीशी कुमोक आमी केल्या पूण तें कांयच न्हय. तांकां बऱ्या मनाच्या मनशांची कुमोक गरज आसा. तांकां कुमोक करूंक विनंती. देवाच्या आशिर्वादा सवें फादर रोनाल्ड लोबो. देवादीन पीटर फेर्नांडीसाची पतीण येदोळस कंगाल जाल्या, बोस असहायक जाल्या. तीन मरणां तिणें पळयल्यांत आपल्या पतीचीं आनी दोग जाणां भुरग्यांचीं. धू विविना ताणें प्रस्तुत ह्याच वर्सा MCOM सनद आपणायल्या, तरी येदोळ ताका काम लाबोवना. थोड्या तेंपा आदीं विविनाच्या कजिनाचें एक्सिडेंट जाल्लें. कुटुंबदारांनी जायतो दुडू ह्या एक्सिडेंटा फाटल्यान करसिला आनी आतां प्रस्तुत विविनाच्या कुटुंबाक कुमोक करूंक ताच्या कुटुंबदारांक असाध्य जालां. जिवितांत इल्लेशे कश्ट अनुवारां आयल्यार युवा जाणां वायट वाटेक वेतात, आमाल पिवण्याकी बली जातात. आजकाल चलयोय कांय पिवण्यांत पटिनात. पूण विविनाक पळयतना इतले समस्या आसल्यारय ताज्या तोंडार परजळ आसा, देवाचेर ताका भरवसो आसा. आदार ग्रूप इज्रायल हांणी धाडून दिल्ले 25,000 रुपय आमी विविनाक हातांतर केल्यात. आदार ग्रूप इज्रायल हाज्या सर संध्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. कोणी ह्या कुटुंबाक आदार जातात तर विविनाच्या आवयचे बँक डिटेल्स हांगासर दिल्यात. असल्या हेर सबार गरजेवंतांच्या गरजेक पावच्या ह्युमॅनिटीचे बँक डिटेल्सही हांगासर आसात. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव मस्त थँक्स म्हणटा ह्युमॅनिटी ट्रस्टाक आमकां ह्या गरजेच्या टायमार आमकां अशें उपकार केल्ल्या खातीर. हांव आशेतां की ह्युमॅनिटी ट्रस्ट आनीकय चड आनीकय उंच म्हणटा वचून दी, अशें आमचे बरेंत गरज आसल्यांक आनीकय पावोवन दी म्हणून. ऑल द बेस्ट अँड थँक्स. प्रगिश्टाचें फोन कॉल म्हाका आयिल्लें. बऱ्या जोडीर तो आसा आनी ह्युमॅनिटीक ताणें जायतें दान धाडून दिल्लें आसा. प्रस्तुत देवाच्या नांवान बांदच्या एका बिल्डिंगाक सुमार 5,00,000 रुपया दान ताणें दी जय म्हणलें. प्रेशर ताज्या वयर आसा आनी तो बऱ्यान जाणा. तो म्हाका म्हणलो, रोशन, तें बिल्डींग थंयसर बांदची गरजत ना आनी तितलें करसून बांदची गरजत ना. तें खंयचें बिल्डींग म्हूण हांव उल्लेख करूंक वचना, कॉन्ट्रवर्सी जायत. तरी की तो शिकपी ताका ह्या विशयांत कळीत आसा. तो म्हणलो, म्हाका दक्षिणेक पडा जाय पडलां, परत परत देवाच्या नांवान विचारतना ना म्हणूंक जायना. तो एक उदार मनासो दानी. जर आज दक्षिणेक पडनातलो तर आनी थोड्या कुटुंबांक ताज्या तावन आदार लाबतो. देवाच्या नांवान दान विचारतना दक्षिणेक पडनाकात. तुमचो दुडू कितेंच फळ नासतना विबाडिनाकात. त्याग करचें मन आसा तर गरजेवंतांक विसरनाकात. देव बरें करूं.